नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय फांट्या वतीन विकसीत भारत रोजगार आनी आजिविका हमी अभियान ग्रामीण ह्या कायद्याचे केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री श्रीपाद नायक आनी प्रवासी भारतीय वेव्हार आयुक्त आद्वोगात नरेंद्र सावयकर हांणी येवकार दिला. पणजे भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. केंद्र सरकारान चालीक लायिल्ली ही येवजण सर्वसामान्य मनशांक आत्मनिर्भर करपी आसा. 125 दिसांची रोजगाराची हमी, गांवाची साधन सुविधा तशेंच राज्याची समतोल उदरगतीक ह्या येवजणे वरवीं म्हत्व दिलां अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हणलां. गांव ग्रामपंचायत ग्रामसभा धरून त्या प्रोजेक्टाक प्रायोरिटी दिली वता. त्या पद्दतीन त्या पंचायतीक पैसे व्यवस्थितपणे दिवन तो प्रोजेक्ट आम्ही तयार करून केलो. काही वर्सां पयलीं काही प्रोजेक्ट नाशिल्ले गांवांत सगळे तरेचे उदक नाशिल्ले, पण काही आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या ज्या काही नदरेतून जे काही प्रोजेक्ट झाले, सगळ्या घरांक गॅस मेळ्ळे, लायट मेळ्ळी, सगळे थोड्यांक करोडो लोकांक घरां मेळ्ळी. अशे तरे लोकांचे प्रॉब्लेम सगळे सुटले. आणि म्हणून ही जी योजना आसा ती योजना सामान्य मनीस त्या योजनेच्या तरी आत्मनिर्भर जावंक जाय. ह्या कायद्या वरवीं गरजेवंतांक अर्थीक तांक मेळटली अशें मत नरेंद्र सावयकर हांणी उक्तायलें. कायद्याचो उपयोग जो आसा तो सामान्य मनशा खातीर सगळ्या कडेन आसा. ह्या कायद्याच्या सकयल पयलीं जर 100 दीस काम अशा पद्दतीचें हें आशिल्लें जाल्यार ह्या कायद्या सकयल 125 दीस जे काम आसा, काम दिवपाचे प्रोविजन जे आसा ह्या कायद्या भितर केल्ले आसा. हातूंत फोकस एरियाय आसा की कायद्या भितर खरे म्हणजे सगळ्यो गजाली नाशिल्ल्यो. आयज ह्याचे भितर जे सामान्य मनशाक गरजेचे आसा ताची वेवस्था आसतली, त्याच बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें, त्याच बरोबर तेका उपजिविके खातीर गरजेचें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर, त्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप आसा. आनी क्लायमेटाच्या संदर्भांची कामां करपाक गरजेची. काणकोण तालुक्यांतल्या आमोणे पैंगीण ह्या वाठारान रुप्या उत्सवी आदी लोकोत्सव महोत्सव चालू आसून काल दुसऱ्या दिसा जाल्ल्या सुवाळ्यान ह्या महोत्सवाचे मुखेल आयोजक आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांचो कॅलिफोर्निया हांगाच्या द अमेरिकन युनिव्हर्सिटी ह्या विद्यापिठाचे कुलगुरू मधुकृष्ण हांणी भांगरा पदक दिवन भोवमान केलो. तवडकर हांणी जे समाजीक काम केलां ते खातीर हो भोवमान आसा अशें मधुकृष्णन हांणी सांगलें. 3 दिसांच्या ह्या महोत्सवाच्या दुसऱ्या दिसा गोंय राज्याचे भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, आदल्यो केंद्रीय मंत्री डॉ. भारती पवार ह्यो हाजीर आशिल्ल्यो. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रे वरवीं 19 आनी 26 जानेवारी तशेंच 2 फेब्रुवारी ह्या काळान अयोध्या दर्शन यात्रेचें आयोजन केलां. 50 ते 70 वर्सां पिरायेच्या लोकांक देवदर्शन येवजणेचो नोंदणी केले उपरांत लाव घेवपाक मेळटा. ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर www.yatraConnect.in/ ह्या संकेतथळाचेर नोंदणी करप सक्तीचें आसा. गोंय भारतांतलें एक मुखेल पर्यटन थळ म्हणून आपली सुवात राखून आसा. कोविडाच्या महामारी उपरांत आतां परतून गोंयांत विदेशी तशेंच देशी पर्यटक व्हडा आंकड्यान आकर्शीत जावपाक लागल्यात अशी म्हायती पर्यटन खात्या कडल्यान मेळ्ळ्या. 2025 वर्साच्या आंकडेवारी प्रमाण गोंयांत 1,02,84,608 देशी पर्यटक आनी 5,17,802 विदेशी पर्यटक आयल्यात, जाल्यार वट्ट 1,08,02,410 पर्यटक आयल्यात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. अमृत 2.0 मोहिमे खाला शारी विकास प्राधिकरण आनी सांखळी नगरपालिका हांच्या जोड पालवान 6 कोटी रुपयांचो वाळवंटी फ्रंट सुशोभीकरण प्रकल्पाचो शुभारंभ केला. निर्धारीत वेळांत हो प्रकल्प पुराय जातलो अशी म्हायती सांखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी दिल्या. अमृत 2.0 मोहिमे खाला सांखळीच्या म्हत्वकांक्षी अशा प्रकल्पांत वाळवंटी न्हंयचे काठाचें सुशोभीकरण, सभाघर, योगासन पार्क, बलोद्यान ह्या कामांचो आस्पाव आसा. दिवचल नगरपालिका वाठारांत वेवारस स्थितीन भोंवपी भटक्या कुत्र्यांचो बंदोबस्त करपा खातीर मिशन रेबीज खाला दिवचल नगरपालिकेच्या जोड पालवान खास मोहीम आंखल्या आनी हे मोहिमेक बरे तरेन प्रतिसाद मेळटा अशें मत दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी उक्तायलां. खबराकारा कडेन उलयतना नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी कांय म्हयने पयलीं भटक्या कुत्र्यांक लागून कांय लोकांक जखमी जाल्ले आसा अशी म्हायती दिल्या. दिवांतल्या घोगला बीचार चालू आशिल्ल्या खेलो इंडिया बीच गेम्सान व्हॉलीबॉल सर्तींत गोंयच्या तेजस आनी प्रबल हांच्या जोडीन भांगरा पदक जिखलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 33°C नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20°C नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.